सातव्या दिसाचो विशय घराबो जिविताचे मोगाचे मंदीर. देव म्हणल्यार मोगूच, आनी देवान आमकां दोर एकल्याक आपल्या मोगान आमकां रचल्यात. आनी आमी जल्मोचे आदी चेरमाया पुस्तक आमकां सांगता आमी देवाच्या मोनान आमी आसल्या. येदो व्हडलो मोग देवाचो. तर आमचे घराबे जावं दी खरेंच एक मोगाचें मंदीर. घर म्हणल्यार एक सोबीत फातरांचेंच घर न्हय, पूण घराबो जावन आसा काळजा मोनाचो. मोगान एकवटान शांतीन जियेता तसलो असलेंच एक मंदीर आमचे घराबे जावं म्हूण आयज आमी प्रयत्न करुया. ह्या मिसाची इंतेसांवां दिनवासूक आनी फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता. पेद्रिना डिकोस्टा मारगांवतां जॅनली 21 जल्मा दिसा देवाचें बेसांव आनी बरी भलायकी मागूंक भेटयता. जोझेफीन विक्टोरिनो फेर्नांडीस कोर्तालीं टावन फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता. मार्टिनो आनी वेलन्सी आफोन्सो आगासायें टावन उपकार फावो जाल्ल्या दिनवासनेचे मीस भेटयता. कोसेसांव फेर्नांडीस सांताक्रूज टावन सुरवातेचें गीत गावूंक आमी सगळीं उबी रावया. आमची सोबा ओची देवा मंदीर देवा रक्तान केली एकूच मोगा फामी आमची मोना संतोस्ता आमची काळसा मुरगोट्टा आमची तोणा उल्लासता जोय सोय सर्वेस परा आमची मोना संतोस्ता आमची काळसा मुरगोट्टा आमची तोणा उल्लासता सोय सोय सर्वेस परा
सगल्याके खुजिबी सगल्याके खुज बाबुय सगली देवा बुर्गी ओसली आमची पामी आमची अना संतोस्ता आमची कर्जा मुर्गोटा आमची पोना उल्लास्ता जोई जोई सर्वेस परा आमची मोना संतोस्ता आमची कर्जा मुर्गोटा आमची तोना उल्लास्ता जोई जोई सर्वेस परा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एक वोट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. प्रीतीच्यानो सगळ्यांक तुमकां मानिवंत आज्ञेलाक सातचो मान मागूंक ह्या नोवेनांत भाग घेवंक माये मोगाचो येवकार. आयज नोवेनाच्या सातव्या दिसाचो विशय फामील जिविताचे पाळणे आनी मंदीर. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमचो मुखेल विशय मानिवंत आज्ञेल गोरेब्यांनी क्रिस्ताचे आसणे अणभवंक आमकां नमुनो. आमचें कुटूंब जिविताचे मोगाचें मंदीर जंय देवाचो खरो मोग वचता एकामेकाच्या मोगान आनी उस्क्यान जियेता तसलें जा म्हूण ह्या मिसांत मागुया. आयज खेरीत भाशेन आमी पिलाचे संस्थे पासून मागुया. आमची एक बसका चलता. पिलाचे संस्थेन चार प्रोविन्सीस आसात आनी एक रिजन आसात. तांकां चार प्रोविन्शियल आसात आनी रिजनल आसात आनी तांकां बूथ दिनार आसात. हे सगळे पाद्री आयज पोरवोरी मिटींग चलयतात ते आयज आमच्या मिसाक येयल्यात आनी खेरीत भाशेन हे मीस आमचे संस्थे पासून पेटयता. तुमी जायते पाद्रींक पयले आयज ते आमी सगळे जमल्यात आमचे संस्थेचे कार्यभारावर विचार करूंक तांचे पासत आमी खेरीत भाशेन मागुया आनी आमचे पिलारचे संस्थे पासत आयज आमी मागुया. आनी सगळीं आमच्या पातकांची दूख धरून म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भागिवंत सदांच आंगवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो मोचे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत को क्रिस्ता काकलूत को क्रिस्ता काकलूत को सोम्या काकलूत को सोम्या काकलूत को. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा दुबड्या सोवें क्रिस्ता रूपणे ओळखूंक आनी मानान घेवंक भाग्यवंत एलिझाबेथीक तुवें कृपा दिली. तिचे विनंतीन दुबड्यांक आनी कोश्टांत दुखींक सांपडलेल्यांक सदांच मोयपासान पावूंक आमकांय आदार दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो पवित्र आत्म्या सांगातीन तुजे तायेन जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक.
आमेन. दुसऱ्या सुमतीच्या पुस्तका वेले वाचप. मोजेस आपले पोरचे कोडे अशें उलयलो, पळयात आज जिवीत आनी सुख, मरण आनी दूख हांवें तुमचे मुखार दाखोळ केल्यात. सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्यो ज्यो आज्ञा हांवें तुमकां आज दिल्यात त्यो जर तुमी पाळशात, जर तुमी तुमच्या सर्वेस्परा देवाचो मोग करून ताचे वाटांनी चलशात, जर ताच्यो आज्ञा कायदे आनी नेम पाळशात तर तुमी जियेतल्यात आनी तुमची संसद वाडटली. आनी तुमी भितर सरून तुमच्या ताब्यांत कोत्तल्यात त्या देशांत सर्वेस्पर तुमचो देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. पूण तुमचें काडीस पयस कोडसरून वचत जाल्यार, तुमी आयकना जायत जाल्यार, बुलोवणेच्या फासाक सांपडून दुसऱ्या देवा फाटल्यान वेशात जाल्यार आनी ताची पुजा करशात जाल्यार, आज हांव तुमकां सांगता, तुमी सोगलीं बोक्सोणे नासतना मरतल्यात. चोडन नोद उतरून तुमी भितर सरतल्यात आनी आपल्या ताब्यांत कोत्तल्यात त्या देशांत तुमी चोड काळ रावंक पावची नात. आज स्वर्गाक आनी संवसाराक तुमचे विरुद्ध गवाय दिवंक हांव उलो करतां. जिवीत वो मरण, आशिर्वाद वो श्राप तुमच्या मुखार हांव घालतां. तर जिवीत विचून काडात आनी अशें तुमी आनी तुमचे संसद सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मोगान ताच्यो आज्ञा पाडून आनी ताकाच चिटकून जियेतल्यात. कित्याक हातूंत आटापलोलें आसा तुमचें जिवीत. आनी जो देश सर्वेस्पर सर्वेस्परा देवान तुमच्या पुर्वजांक आब्रामाक, इजाकाक आनी जाकोबाक तुमी थंय जियेवच्याक भासयलोलो, त्या देशांत तुमच्या लांब हांव हातूंच आटापलोलें आसा. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलें व्हरतें नांव तुजें. परतून म्हणया, सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलें व्हरतें नांव तुजें. मळप तुज्या हाताचें काम हांव पळयत जाल्यार, तुवें थंय लायल्यात चंद्रा नखेत्राचेर नदर घालीत जाल्यार, आदावाचो पूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्या. सबाब सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलें व्हरतें नांव तुजें. तरी आसतना तुवें ताका देवदूता परस मातसो सोकला दवरलाय, मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकूट ताच्या माथ्यार घालाय, तुज्या हाताचे रचनेचेर ताका अधिकार दिलाय, आसा तितली तुवें ताच्या पांयां तोडा दवरलाय. सबाब सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलें व्हरतें नांव तुजें. मेंढरां, गोरवां, रानांतलीं सावजां पोर्यान हिणी तिणी उपतोलीं, वाऱ्यांतलीं सुकणीं आनी उदकांत फिरतोलीं, दोऱ्यांतलीं माशलीं, सगळेंच ताचें आदीं केलाय. सबाब सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलें व्हरतें नांव तुजें. उद्गार जोय सर्वेस्परा, जोय सर्वेस्परा, जोय सर्वेस्परा, जोय सर्वेस्परा. देवाचे उतराय कथा दी सुभागी आणि ताची खुशी पालटा ती सुभागी. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora.
सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासु तुमचे सव्यासु मार्क परमणे जेजु ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या। एक दीस जेजू नव्यान एका देवस्थानान भितर सरलो। हाताक आर जाल्लो एक मनीस थंय आसलो। जेजूचेर गुन्यांव घालचे पासत सोनवारा दिसा तो त्या मनशाक बरो करीत काय म्हूण ते पळोवन आसले। हाताक आर जाल्ल्याक ताणें म्हणलें, मोदेगोत येवन उबो राव। मागीर ताका विचारलें, सोनवारा दिसाक बरें करूं येता की वायट? जी वाटावंक येता वो काडूंक येता, पूण ते ओगीच रावले। तेन्ना रागान तांचेर नदर भोंवडावन तांच्या काळजाचे कुड्डेपणा विशीं कोंतीपुरी जावन ताणें त्या मनशाक म्हणलें, तुजो हात सोड। ताणें तो सोडलो आनी ताचो हात आदले भशेन सारको जालो। तरी फारिजियो भायर गेले आनी कशे भशेन ताका ना करचो त्या विशीं हेरोदाच्या पक्षा मनशां बरोबर रोखडेच ताचेर आड घुणमेळ करूंक लागले। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। वाखाणी तुका क्रिस्ता। मोगाच्या भावां भयणीनो, दोग इश्ट एका दिसाक एके न्हंयचे देगेर उबे आसले। हांव चितूच एकल्यान पडलें की उदकांत विचू आपल्या जिवाक थळमळटा, आपलो जीव वाटावंक वो इचू प्रयत्न करता। हें पळोवन एका इश्टान उदकांत हात घालिना फुडें दुसऱ्या इश्टान म्हणलें, आरे तूं कितें कोत्ताय? आनी तेन्ना तो म्हणूंक लागलो, हांव त्या इचूक वाटावंक हांव प्रयत्न करतां। तेन्ना तो इश्ट म्हणूंक लागलो, तूं नकळय तो इचू तुका घास मारतलोय, तुका तो कूस लायतलो। तेन्ना ते वाटायतल्या इश्टान म्हणलें, पळय हांव मनीस कसो, म्हजें सैम वाटावपाचें, जीव दिवपाचें, म्हजें सैम जीव वाडोवपाचें, तें इचवाचें सैम खावपाचें, मारपाचें, वायट करपाचें। वय मोगाच्या भयणो, मनशां कशीं आमचो स्वभाव आनी आमचें सैम जीव वाडोवपाचें, जिवाक अदीक बळ दिवपाचें। आनी हेच पासत मोगाच्या भयणो, पाप सायबाचो आवाज आमचो आवाज करून आयच्या दिसाक आमी विशय घेतला तो हो, फामील जिवाचें पाळणें आनी मंदीर। देव मनशाक रोजता आसतना आपल्या हातान मनशाक आकारता। मनशाच्या नाकाच्या फाफड्यांनी, ताच्या नाकाच्या पुड्यांनी आपलो स्वास घालता आनी मनशाक जीव दिता। मनीस एकसुरो आसलो तो पडेवन अस्तुरेक रुचून हाडटा आनी मनशाक सांगात दिता। आदांव आपले अस्तुरेक जीव हें नांव दिता, कित्याक इव वर्तता सगळ्या जिवांची आवय। आनी उपरांत मोगाच्या भयणो, देव मनशाक हुकूम घालता, चडात आनी वाडात, प्रितूम भरात। आनी भाशेन मनीस जाता देवा बरोबर सो भागेली ताचे रोचणीचो। आनी भाशेन फामील वर्तता एक पाळणें जिवाचें। जाल्यार तुका आनी म्हाका एक वावर, एक मिसांव आसा, तें म्हणल्यार जीव वाडोवंक। आयचे पयले वाचपान मोगाच्या भावेन दुसरे स्मुर्तीन देव इज्रायल पोरजे कडेन एक आव्हान दवरता। आनी तें आव्हान म्हणल्यार जिवीत आनी मरण। जेन्ना तुमी जिवीत विचून काडटली तेन्ना देवाचो आशिर्वाद तुमच्या सांगाताक आसतलो। देवान नेमलेल्या जाग्यार तुमी पावतले आनी तुमचें जिवीत सुफळ जातलें, हें आव्हान देव मनशाक दिता। जाल्यार शुभ वर्तमानान मोगाच्या भावेन जेजू आमकां हेंच कळीत करता की कायदे केल्यात ते मनशां बसत न्हय, मनीस कायद्या बसत। जेन्ना आमी जीव वाडयता आनी जीव वाडयता तेन्ना मोगाच्या भावेनो आमकां कायदे लागना, थंयसर वर्तता ते म्हणल्यार मोग। आनी हेंच जेजू मोगाच्या भावेनो ते आर जाल्ले मनशाक सोनवारा दिसाक जे दिसाक वावर करूंक जायनासलो त्या दिसाक जेजू ते मनशाक एक नवें जिवीत दिता। आमच्या जिविताचेर एक धांवती नदर आमी मारुया। आमच्या जिवितांत आमी कितें करतां काय? जायते पावटी मोगाच्या भयणो आमच्या घराब्यांत हो स्वभाव आनी धोरण, जेन्ना आमची भुरगीं चुकतात, वायट रस्त्यार वेतात आनी वायट आपल्या जिवितांत आपणायतात, तेन्ना आमच्या भुरग्यांक आमी शिटकायतां। जायते पावटी शिटकावंक आमी फाटीं सरतां
असले वेळार विचारीत जाले कित्याक तुमी तुमच्या भुरग्यांक शिटकायनात, कित्याक तुमी तुमच्या भुरग्यांक बरो मार्ग दाखयनात, तेन्ना आवय वो बापूय उद्गारता, फादर म्हजो एकलोच भुरगो जितले पावटी ताका हांव शिटकायतां तो म्हाका विसरायता म्हणून हांव जीव दितलो, हांव जीव दितली। म्हाकाच्या भावमिनो जिवीत हें देवाचें देणें, दिवच जावन आसा दोनी ह्या जिविताचो तूं आनी हांव राखणदार। जर तर जिवीत देवाचें देणें जाल्यार हें देवाचें देणें आमी जोण एकल्यान ओडखून घेवंक गरजेचें, आनी जिविताचो अर्थ आमच्या जिवितांत समजून घेवंक जावंक जाय आमच्या सगल्यांचो आवेश। जेन्ना हांव म्हज्या जिविताचो अर्थ समजून घेतां, देवान दिलेलें देणें हांव उगोडटां आनी नियाळटां, तेन्ना मोगाच्या भोमिनो हांव म्हजें जिवीत सुफोड करूंक पावतां। आनी जेन्ना हांव म्हजें जिवीत सुफोड करतां, तेन्ना दुसऱ्यांचेंय जिवीत हांव सुफोड करूंक सगळीं तजवीज आनी पावलां मारतां। मानिवंत आग्नेल जल्मताच आसतना कुडींत पिडेंत आनी अस्को तो जल्मलो, पूण जितलो तो वाडलो पिरायेन आनी जाणवायेन, तेन्ना मोगाच्या भोमिनो हें जिविताचें देणें देवा कडसून घेतलें तें मानिवंत आग्नेलान आपल्या जिवितांत अडकून घेतलें। आनी तेन्ना मोगाच्या भयणो मानिवंत आग्नेल सगळीं तजवीज करता हें आपलें जिवीत देवाक मानतलें करूंक, आपलें जिवीत एक देवाक गीत कशें उबारूंक। आनी हेंच कितें मोगाच्या भयणो आमी पळयता, जेन्ना तो कुंभसाराक वचता तेन्ना आपलें जिवीत देवाचें देणें अडकून घेवन दुसऱ्यांचें जिवीत देवाचें देणें हें ताका समजूंक तो आपलो सगळो प्रयत्न करता। जेन्ना तो सेमिनारीन अत्मीक गुरू कसो वावुरतालो, तेन्ना आपणाशी हें गियान घेवंक येतल्या भुरग्यांक तांच्या जिविताचो अर्थ तो समजावंक वावुरतालो। आनी हेच पासून मोगाच्या भोमिनो आयज शंबरांनी आनी हजारांनी लोक आमी ताच्या पांयांशी येतां। मानिवंत आग्नेल आपल्याच उतरांनी अशें म्हणटालो, सांताच्या हाडांक पासून मान आसा। वय मोगाच्या भोमिनो जेन्ना आमचें जिवीत आमी सुफोड करून वावुरतां, तेन्ना आमच्या जिविताक मान आसा। तर आयज मोगाच्या भोमिनो ह्यो तीन वस्तू आमच्या जिवितांत आमी करूंक गरजेच्यो। पयलीं म्हणल्यार जिवीत हें देवाचें देणें म्हूण ओडखून घेवंक, हें देवान दिलेलें जिवीत उगडून तें नियाळून आमच्या जिवितांत तें आमी सोदून काडूंक ताचो अर्थ। आनी तिसरे सुवातेर म्हजें जिवीत देवाचें देणें हें समजून आनी दुसऱ्याच्या जिविताक मान दिवंक देवाची कृपा आमकां सगल्यांक ह्या मिसांत मागुया। उबी रावया आनी आमची मागणी आमच्या काळजाचे अत्रेक आमी देवा फुडें घालूया। आमचो जबाब जातलो, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका। आमच्या पाप साहेबान भिस्मानी यान्निकांनी आनी मोतवाश्यांनी आपल्या ती भावताच्या चाली वरवीं पोयत सोबेचे ओकून कांबेक जावंक आनी आपले पोरचेचो भावतान तिरावंक तांकां देवाची कृपा मागुया। आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सदांच देवाचेर पातून पोरचेची सेवा करूंक भोव करून असोक्तांक गोरिबांक आदार नासलेल्या सगल्यांक स्वताची आनी नितीची वाट दाखोवंक बापाचो आदार आनी कृपा तांकां मागुया। आमच्या समाजांत जेन्ना अनीत चलता व गरिबांक पिडापीड दिता, आमी आमच्या पवित्र स्नाना दिसा घेतलोली शक्ती जेजूच्या प्रवादी कार्यांत आमी बागेली कशे असले अनितीचे निशेध मारून पवित्र सभेचे ओकन खांबे कशे आमी वावरुच्याक आमकां देवाचो आदार मागुया। मानिवंत आग्नेलाचे मोजोतीन ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांक आमकां सगल्यांक पेकोणी मेळूंक दर एक आमच्या गोऱ्याब्याचेर देवाचो आशिर्वाद आसूंक आनी कितें आमी मागूंक आयल्या तें आमकां फावो जावंक म्हूण भावतान मागुया। पाप साहेबान रोमा शारांत भिस्माची परिशोद जाहीर केल्या, तिचे तयारीत आख्खी पवित्र सभा उर्बेन मिसोल जावन एकचारान आनी बागेलीपणान देवाचें राज पोरगोटणेचो वार अदीक नेटान फुडें वचूंक आनी ती परिशोद पवित आत्म्याच्या बोडान येशस्वी जाव म्हूण मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे
मागणे करता हूँ तुका। पिलार संस्थेच्या 370 पादरींक आनी 80 आकारणेक आसलेल्या तरणाट्यांक तशेंच ते काम करतात ते सगळ्या लोकां पासत आमी आयज केरीत भाशेन मागुया। जिविताची रूच तांकां हाडूंक पिलारचे पादरी वावुरतात। पिलारचे पादरींचेर जेजूची शांती आनी मोग आसूंक देवा लागीं मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका। हे आमी प्रार्थना जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं। आमेन। तुकाच बापा सोर मोचे पिता तुका एकाने तुकाच वक्ता सोर मोचे तुझेच ते कोर काशेले मोचे हात गे मोचे पाय गे स्वीकार कोर आवता कोशे तुझो मोहिमो उरगट करू शुभ खबर सगळ्यांक दिऊ तुकाच बापा सोर मोचे दिता तुका एकाने तुकाच वक्ता सोर मोचे तुझेच ते कोर काशेले मोचे सुखे मोचे दुखे तोळमोळे ह्या दिसाचे भावभयणाची चाकरी करूं खुशालकाय तुझी वाटू तुकाच बापा सोर मोचे दिता तुका एकाने तुकाच वक्ता सोर मोचे तुझेच ते कोर काशेले। भयणीनो आनी बाबानो मोजे आनी तुमचे बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात। हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सुभेच्छा आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन मोगाड बापा तुका आमी भेटयता हांव त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणांच्या सुखाक आमी पावूं हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नावी। आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातां उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी तुजें मरण समरमतां जिव्या बावार्थान तुजें पुनर्जिवनपण परगोडटांव तीर बोरवाश्यान ताचे मोहिमेवंत येण्याक ओत्रेकतांव देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव ওই বাবা উৎসর্গি তুকা সইস উৎসর্গি তুকা সইস উৎসর্গি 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 তুকা সইস সর্বস্পরাচে নাবি উৎসর্গী তুকা সইস
उत्सर्गी तुका सोई सोई उत्सर्गी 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 तुका सोई सोई बापा खरोच तुम पवित्र तुंत सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुंची तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान धिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक करारांचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट आमी पोरगोटुया सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एकाशीतले पियेता तितलेच पावटी तूं वैभवा येसो आमी तुजे मरण पोरगोटा बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणींची काल्स तुका समर्पितां तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतां आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बर्मसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजी इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर्दोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती आनी बाग्योन जुजय तिचो पोती बाग्योन धर्म दुता आनी चोर काळीं तुका मानवल्यान तें तोगल्यां भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता उदेशी त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन जेजून शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी सोगलीं धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडबोंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्यांक आमी बोरवाच्या नोतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय
कित्याक राजवट की पदवी आनी मोहिमा तुझी शासनाच्या शासनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शिळे संसाराचे पाप कटले आमची काकलूत कोर देवाचे शिळे संसाराचे पाप कटले आमची काकलूत कोर देवाचे शिळे संसाराचे पाप कटले आमका शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली कुबई नांव घेवंक तुमी आसा थंय सुरूच रावची आनी उबी रावची आमचे याज्ञीक भाव माद्री भयण्यो ब्रादर्स येवन तुमकां कुमय नांव दितली म्हणटच कुमय नांव घेवंक सोदता तांणी उबी रावची आनी घेतले उपरांत बसची खुशी बसा मोजा कुडी रोकता खुशी दादो साया मोजा जेवणा केया बाबून खुशी बसा मोजा कुडी रोकता खुशी दादो साया जेसू जीवी तुझे जाऊं भी जीवी तामचे जेसू जीवी तुझे सांदी जीवी तामचे जेसू जीवी तुझे सांदी जीवी तामचे जेसू जीवी तुझे सांदी जीवी तामचे मुंडो मोडून वाटा जीवन बहुन तुम्ही चुंडो जाया दुसऱ्या जीवन बोरा मुंडो मोडून वाटा जीवन बरोन वचा तुम्ही चुंडो जाया दुसऱ्या जीवन बोरा जेसू जीवी तुझे सांदी जीवी तामचे जेसू जीवी तुझे सांदी जीवी तामचे जीवितांचे
जेसु जीवित तुझे सांदी जीवित आमचे जेसु आमचे काळ जांदा इलोलो आसा एक गोडीबोर आमचे दोळे बंद करूया जेजू लगीन उलोवया आमच्या जिवितांक आणि दुसऱ्याच्याय जिवितांक मान दिवंक गोठाय मागूया प्रार्थुया प्रीतीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां हें संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडोय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं बसुया इश्टानो तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार ह्या पिलारच्या दोंगरार तुमी ह्या पवित्र जाग्यार आसतना पादरांगलान पादरांगलाच्या मुजतीन देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावर धंद्याचेर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमची कालती मागणी आयज इश्टानो आमी खुशाल कित्याक आमचे वडील संस्थेचे वडील पवित्र मिसाची भेट ताणें आमचे पासत भेटयलोली आसा पवित्र मिसाची भेट भेटयलो आमचो सर्व वडील फादर सबस्त्याव मास्कारेनस जो जावन आसा सुपिरियर जनरल जी आखी संस्था चलयता ताच्या सांगाताक आमचे चार प्रोविन्शियल आनी एक रिजनल फादर ज्यूड आसा फादर ज्यूड हांव कोलकाता प्रोविन्साचो प्रोविन्शियल ताचे सांगाताक ताचे बुद्दीनारूय आसात आमचो फादर जॉन आसा दिल्ली प्रोविन्साचो प्रोविन्शियल ताचे सांगाताक ताचे बुद्दीनारूय आसात फादर सांतोलीन आमच्या आग्नेल रिजनाचो रिजनल ताचे सांगाताक ताचे बुद्दीनारूय आसात फादर मॅथ्यू आमच्या गोंयच्या प्रोविन्साचो प्रोविन्शियल आसा ताचे बुद्दीनारूय आसात आनी फादर डायगो मुंबय प्रोविन्साचो प्रोविन्शियल ताचे सांगाताक ताचे बुद्दीनारूय आसात म्हणजे आखे संस्थेचे वडील आयज ही मिसाची भेट भेटयलोली आसा आयज मागूया इश्टनो कितें भशेन ते एकठांय जाल्ले आसात ही भासाभास ही मिटींग करून देवान तांचेर आनी संस्थेचेर उपोट भेळसांवांक घालूं म्हूण मागूया मोगाड इश्टनो तुमी घडये जायती जाणां मेवलेल्या उपकारा पासत आयलोली आसा देवाक दिनवासूंक घडये तुमी तुमची धिणी तुमचे आवडे तुमचे प्रश्न तुमची इंतेसांवां तुमची दुयेंसां घेवन आयलेली आसात मोगाड इश्टनो मागुया बावार्थान मागुया कित्याक जेजू म्हणटा तुज्या बावार्था वरवीं तुजें थारोवण जातलें आयज ह्याच बावार्थान मागलेले मागणें लौरा फेर्नांदीस पणजेतान अशें सांगूंक लायता ती म्हणटा म्हज्या होड्ड्यान दुखता दुखूंक लागलें हांवें दोतोराक मेवलें तेन्ना दोतोरान बेश्टीच तोंडी म्हूण सांगलें उपरांत ECG आनी एकोग्राम काडलो तेन्ना गोमलें म्हाका मायल्ड हार्ट एटॅक आयलोलो म्हूण
दोतोरान एंजियोग्राफी करची पडटली म्हूण सांगले. उपरांत हांव पिलार आयलें, बरें कुमसार केले आनी बाबार्थान मानियोंत आग्नेलाक फुडें घालून मागलें. उपरांत हांव म्हजे दुवे बाराबोर एंजियोग्राफी करूंक पुणे गेली. एंजियोग्राफी करचे आदीं हांवें मानियोंत आग्नेलाच्या फोंडाची माती आजमेताच्या उदकान घालून पियेली आनी बाबार्थान मागत रावली. एंजियोग्राफी करतच म्हजे दोतोर अजाप जाले आनी आमकां सांगले हार्ट सारकें बरें आसा, कांयच ब्लॉक ना म्हूण. गोंयचे रिपोर्ट दाखयल्ले मायल्ड हार्ट अटॅक आनी पाद्र आग्नेला वरवीं मागून एंजियोग्राफी सारकी क्लियर आसा. देवाचे अजाप आमचे सवें मानियोंत आग्नेला वरवीं फावो जाले. देवाक आमी दिनवासतांव आनी बेगीनूच आल्तारचो मान फावो जावंक मागता. हुईश्टनू बाबार्थान केलेले मागणे, आयज तुज्या जिवितांत दूख आसा, कश्ट आसा, प्रश्न आसा, दुयेंसां आसात, बाबार्थ. कित्याक बाबार्थान केलेले मागणे देव जेरूल आयकता. आयज हेच बाबार्थान आमचो बाबार्थ जागोवया, पाद्रागनेलाक फुडें घालुया आनी आमची सगळी मागणी उबी रावून ह्या नोवेनाच्या मागण्यांत भाग घेवन देवाक उबारुया. उबी रावया. उपकार मेळूंक मागणे. सोर पदवीदार देवा, आमच्या सोर्गींच्या बापा, आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवासी मनान आमी ओळखता. आनी तेच खातीर तुज्या विचून काडलोल्या सेवका उदेशी ओरचोऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानियोंत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानियोंत आग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागता. तशेंच आतां मानियोंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदपुरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार. तुजी गरज बाबार्थान माग. एक कुणाकोशी फावो कर म्हूण विनयता. मानियोंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणे. ओगणीत काकुतीच्या देवा, सोड पोट पडून तुज्या पांयां सोशी आमी मागता. व्हडा विस्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मानियोंत आग्नेलाक संताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सुभेचे इगोरजेचे उगोट पोरगोटणी उदेशी मागता. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची नावी आमेन. पिडियवंतांच्या मागण्यांत भाग घेवया. एव्हांजेल रोझार, आमी जी दुयेंत आसात, वो आमच्या घरांनी जी आमची आवय बापूय बाबा भयणां दुयेंत आसात, वो जाणी आम तांचे पासत मागूंक लायलेले आसा, इश्टनो उबारात तांकां. हे वेळार गरी आमकां जायती जाणां टिवीचेर वो युट्यूबाचेर पळयतात, इश्टनो आमी मागतात तुमचे पासत उबारात तुमची मागणी. ही सगळी मागणी एकठांय करून इश्टानो ह्या पिडियवंताच्या मागण्यांत भाग घेवया. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ आनी काकलोत्सार बापा, आमच्यो असोक्तायो सोसूंक आनी आमच्यो दुख्यो भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलोय. तुजे लागीन आमी खालतेपणी मागता. ह्या आमच्या पिडियेवंत बाबा भयणाचेर बोलेपणान तुजो किरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची गोठाय, अत्म्यांचे तीरपण, दुखी कोतिनी सोसनिकाय, भलायकेची पूर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती, खरो मोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कश्टां दुखांत ती तुजेर बावाळ धरूं आनी तुका ती अणभवू. हे पुरी बाबा भयणाच्या एकवटान ती सदां काळजीवं आनी संतोशान तुका वाखाणू. तुजो जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव,
बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. रुचणारा सोर्गा संसाराच्या हुर्दोया बापा मोगाच्या आशेता लाल्यो तुझी पोरसा अल्तारा स्मारपादराग्नेला बोरवाशा कुर्ता वर्दा बागोई देवा खड़जा चीता पाउसा द्यार तुझा बुर्ग्या नियास्कारी सोर्गा राच्या तोर्वाश्यान कुर्ता वर्दा बागोई देवा खड़जा चीता तुझ्या भुरग्या नियास्कारी सोर्गा राजा. इष्टनू आमची फ्री बास सर्वीस आसा पिलार जंक्शन तान